आयतारा सांजवेळा वेर्ना भितरल्या रस्त्यार दुचाकी आनी इनोवा टॅक्सी मदीं टक्कर जावन दुचाकीचेर आशिल्ल्या दोगांकय जाग्यारच मरण आयले। हे दोगूय जाण जुवारी नगरात रावताले खंय। वेर्ना पुलिसांनी घडणुकेच्या थळार पावन चौकशी केली। म्हाका कोणें तरी कॉल केले, हांव ताबडतोब हांगासर येयलो, पूण ती दोग जाण हांगासर एक्सपायर्ड जाले अशें म्हणून आतां म्हाका इन्फॉर्मेशन मेवलां। आनी हो एक्सिडेंट जाला हांगासर आदोणे कुयेली हांगासर। आमी जायते फावटी म्हाका आमचे जे गांवचे भाव तशेंच भायले दुसरे आमचे जावं मारगांवचे जावं वास्कोचे जायते भाव म्हाका सांगताले हांगासर हो रस्तो भरपूर पिड्यार जाल्लो, कितें एक्सिडेंट जावपाक चान्सीस आसा, ताका लागून हो टार करून दी म्हणून सांगतालो। आनी हालींच आमी हो टार केल्लो आनी हो टार करून म्हाका दिसता हांगा आमचे आदोळे टू कुयेली रोड देखून हो आमी टार केल्लो आनी सारको पाड जाल्लो। आनी हो म्हाका दिसता हे स्पिडीन कितें आहले अशें म्हाका दिसता, कितें आमकां सांगता ते भाशेन स्पिडीन आहले अशें, आनी ताका लागून हो इन्सिडेंट जावपाक पावला। हांव एक रिक्वेस्ट करता आमच्या जे लोक आमचे सायडीन कुयेली टू आदोळे हयसर वयता ते लोकांक मातशें सांबाळून वयचें, कित्याक हो रोड टार केल्लो आसा आनी फास्ट वचप सोदता हांव। हो नॅरो रोड आमचो, नॅरो रोड आनी सायडीन दोनूय सायडीन झाडां बी आसा। आतां आमी पळयले ते भाशेन चड दूख दिसलें आमकां की ते दोग जाण भुरगे ऑन द स्पॉटींग मेले। आमी येताले वेर्नासून बिर्ला मागीर ते कांसावले वचपाक वयतालो आनी आतां पळयलां ते भाशेन कितें आमी पळयलो हो रोड, हो पयलो रोड कितें आहलो न्यू हॉट मिक्स केला। हेच्या पयलो सगळ्या वादान फुटलो आहलो आनी कितें आहलो लोकांचे हे येयल्ले रिक्वेस्ट म्हाका पासून कितले फोन येताले की अरे MLA सांग हो मातशें रोड कोर, सरपंच पंचायत सांगतालो, VLM सांगतालो, इवन पुलीस सांगताले की ह्या वादान सगळे दोनी सायडी फुटलो आहा, लोकांक एक्सिडेंट जातले। आतां रोड केला, बरो रोड केला, पूण लोकांक न्हू आपल्यागे प्रिकॉशन घेवपा जाय, लोकांक चोवपा जाय बाबा आमी कितू फास्ट वयताय। सी एक्सिडेंट जाल्यार आमी दुसऱ्या रोडा ब्लेम करूंक जायना, रोड इज आहा आपल्यागेलो आपल्यागे कॅपेसिटीचे, तो कितलो तुमी वयता फास्ट वयता ते जण एकल्यान चिंतपा जाय। सो हिंग ब्लेम गेम करून कांय फायदो ना। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकर।